papacei, ani putacei, ani povitre atmecei navi. Amen. Magal Carmel Kiranacha Vikshakano. Aze Talianso va Ramaso Aitar. Ani aicha disa, Jesu Jerusalem Sheherante Bitter Sarche, Tazo Zaitaso Praveshe Hyavishi, Ami Vasta, Tazer Ami Nial Kerta. Pela Suvatere, Ami Devache Utar Ami Aikovia. Samate Opermane, Jesu Christaci Shubuarta. Jesu Anita Jesise, Jerusalem Makelagin Pavon, Olive Dongra Laxere Astelia, Betfage Gion Paule. Hanga, Jesu Aplea Dogashi Sanke Apono Mnalo, Tumce Sumkere Asa, Te Harlek Vosa, Anitain Pautase, Bandun Galne Ek Gadao, Anisangata Serta Jeshingru, Tumka Meltale. Tanka Sodea, Animojeserci Hada. Ani kuni tumka kai munat zalyare amcha mestri ke tachi garz samunan ta ka sanga ani takshane to tumka voronku sortolo ashe sangano jesu aplya shisank fuden dadle he gadle siddh jauncha ke pravadya marifate sanglente sanga tumi sion nagarake pole tu jeshi yeta tuzo rai bolo Ani ek gadvare boslolo, shingrachere, gadvacha pilachere, savari kurtolo. Shisani vosono, jesono formele parinkele. Gadvake, anitaja shingrake, te handaile. Ani aple dugle, tani, tanchere sodon gale. Uprante, jesu, weir sodon boslo. Loka zomiante todiani, dugle water handulle. Herani, ruka zadanche thale, bendonu vatere shimpraile. Ani taja fudlane, ani patlane vetolo tol tia lokane, bobgali, hosanna, davidacha puta, sodemo somyeche navi yetato, hosanna, atyunnate devake. Te Jerusalem ante riktase, te sagleshere usambal zale. Ho kon mnano Jerusalem gare visartale. Hosuto Jesu Galilea cha Nazaretantlo pravadi ashemono lokazomo zabditalo. Devache uter he wakani tuka Krista. Krista dei mogal bao benino. Kya Rama chaitara, ami attai kalnetya vaspa chere niyal korono, Jesu Jerusalem ante zaitaso pravesh karso ami aikale. Ani hya vakta, ami pratyek ritine niyal koronku kushi varso, aicha disa niyal koron kushi varso ek sobd zauna sa hosanna. Ami je vasapat aikalle te sabar pati aikalan saung puro ani sabar pati hosanna mullo to shabd aikala va gayanam kantrate ami gaila pun ya hosanna mulla shabd so arth kite ani ho hosanna mullo shabd bible ante itar jagyani amka aikong melta gai ya vishi Todo niyal kariya. Ami aikalle te vasap mate vacha vanjalantle ekvisavya avasvarante vol ektavna ikra paryante. Ani ho hosanna mullo sobde amka dayene bachao kare mullo arte dita. Ho hosanna mullo sobde Greek basheso sobde zaunasa. Ani Greek bhashache tya Bible chere adhyayan karche tya tajnya amka ashe muntat ki ho hosanna mullo shabd Hebrew bhashacha yesh munje
आमका बचाव करे, आमका सोडवण दी म्हणलो अर्थ दिता. आनी ताका कुडसोन अनेक शब्द आसा आनी तो जावन आसा आन्ना, वीच मिन्स अशें म्हळ्यार दया करून. अशे हे दोन शब्द सांगाता घालून हो जाना म्हणलो तो शब्द येता. आनी हो जाना म्हणलो शब्द सांगाता घालून अर्थ जाता दयेन आमची सोडवण कर वा दयेन आमकां सोडय. आनी थोडे तज्ञ अशें म्हणटा ते हो होसाना म्हणलो शब्द हिब्रू भाशेच्या होशियान्ना म्हणल्या शब्दांतावन येता म्हणून. आनी ताजो अर्थ तसो जावन आसा बचाव कर. देखून हो एक सडवण हे पासत करचो विळाप जावन आसा. सुरवेरे हो एक विळाप असो उलो जावन आसलो आमची दया करून सडवण कर म्हणून, पूण क्रमेण हो एक होगळाप असो उलो जावंक पावता. हो शब्द होसाना म्हणलो तो शब्द आमा सुमेस्तांक हो होसाना म्हणलो शब्द आमकां कितें दाखोवन दिता. हो होसाना म्हणलो तो शब्द आमकां शिकयता की आमी आमचे स्थितीक कितेंच करूंक शकना, आमचे स्थितीक आमी बळवंत न्हय, आमी अस्कत. पूण सक्तेचे उगम वा सक्तेचे केंद्र जावन आसच्या त्या देवा संगी आमी सक्तिवंत जावंक शकता. त्या देवातावन मात्र आमकां सडवण लाभोवंक शकता. हो होसाना म्हणलो शब्द आमकां पवित्र पुस्तकांत विविध जाग्यांनी पळोवंक मेळटा. वांजलांतच आमकां चार पोटी तो आयकूंक मेळटा. मातेव, मार्क आनी जुवांव हो शब्द वापरतात. लुकाच्या वांजलांती जेजूच्या जैतवंत प्रवेशाचो उल्लेख केला तरी थंयसर लूक होसाना म्हणलो शब्द वापरिना. आता ह्या चारी वांजलेस्तांनी जेजूच्या जैतवंत प्रवेशाचो उल्लेख केला म्हणटा आसतना हो एक प्रमुख आनी भोव गरजेचो एक सन्निवेश म्हणले आमकां दिसून येता. कित्याक जेन्ना वांजलेस्तांनी वांजल बरयलो तेन्ना पयल्या सुवातेर जेजून केल्ली ती सोडवणे विशीं तांणी बरयल्लें जावन आसा. आनी जेजून केल्ली ती सोडवणेचो आरंभ जेजून जेरुसलेमाक करच्या त्या जैतवंत प्रवेश जावन आरंभ जाता. आमी मातेवाच्या 21व्या अवस्वरातावन देवाचे उतर आयकले. हेंच देवाचे उतर मार्काच्या 11व्या अवस्वरांत वळ 9-10 थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा. सांगाताच जू आमच्या 12व्या अवस्वरांती हो सन्निवेश आमकां पळोवंक मेळटा. अशें ह्या तीन जाग्यांनी होसाना म्हणल्या त्या शब्दाचो वापर केल्लो आसा. सांगाताच मातेवाच्या 12व्या अवस्वरांत जेजू जेरुसलेमाक जैतवंत प्रवेश घेतल्या उपरांत देवळाचें शुद्धीकरण करता. थंयसर व्यापार करतल्यांक तो भायर धांवडयता. आनी तें देवाळ नितळ केल्ल्या उपरांत थंयसर थोडीं भुरगीं जेजूक होगळाप दिवचे परी होसाना म्हणलो तो शब्द परत एक पटी तांणी वापरचो, भुरग्यांनी वापरचो आमी आयकता. मातेवाच्या 12व्या अवस्वरांत वळ 15 थंयसर अशें आयकूंक मेळटा. पूण ताणें केल्लीं असऱ्यां पळोवन आनी भुरग्यांनी देवळांत होसाना दाविदाच्या पुताक म्हणून बोब मारलेली आयकून प्रधान याजकांक आनी शास्त्र्यांक कठीण राग आयलो. ह्या सुवातेरी होसाना म्हणलो तो उल्लेख करचो आमी पळयता. तर हो होसाना म्हणलो उल्लेख फकत 9व्या सल्ल्यांत मात्र आयकूंक मेळटा की
ना कीर्तन 118 वळ 26 25 आणि 26 24 25 आणि 26 ह्यो वळी आम्ही पळेलो झाल्यार जो जो उल्लेख त्या लोकांनी जेजू जैते वंत प्रवेश जाताना केल्लो होसाना दाविदाचा पुता सदैव सोम्याचे नावी येता तो होसाना अत्युन्नत देवाके ही उतरां त्या किर्तन 118 वळ 25 आणि 26 आमकां आयकूंक मेळटा. थंयसर किर्तनकार सोम्या दयेन आमकां बचाव करे सोम्या दयेन आमकां सोडय म्हणली ती उतरां आयकूंक मेळटात. आनी वळ 26 थंयसर सदैव देवाचे नावी येता तो म्हणली शब्द म्हणले उतरां वापरलेली आमी आयकता. अशें पोरण्यासोल्यांतली त्या किर्तनांतलीं उतरां वापरून हो लोक जेजूक जैतासो उद्गार दिता. पूण जेन्ना ह्या लोकांनी त्या किर्तनांतलीं उतरां वापरलीं तेन्ना सुमी खंयच्या रितीन तांकां सोडवण दितलो म्हणली तांकां खात्री आसली की वा ना. खंडी जावन जर इतिहास आमी पळयलें आनी सांगात आस पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां आमी वाचलीं वा आयकलीं तेन्ना आमकां कळीत जाता की जेन्ना लोक जेजूक येवकार दिता तेन्ना तांचें चिंतप वा तांणी येवजिल्लें ते ती सुडका ती जावन आसली एका रितीची आर्थीक सुडका आनी सांगात आस राजकीय सुडका. जेरुसलेम त्या वेळार रोमाच्या अधिपती खाले आसले आनी रोमागरांत हांव सुडका आशेवची खुशी वा इच्छा त्या लोकांक आसली. पूण जेतना जेजू जंय तसो प्रवेश जेरुसलेमांत करता तेन्ना जेजूचें चिंतप वेगळेंच आसलें. जेजून दिवकाशची ती सुडका जेजून दिवकाशची सोडवण आर्थीक सोडवण वा राजकीय सोडवण न्हय बगार अत्मीक सोडवण अत्मीक स्वतंत्रताय. आमी सुमेस्तांनी पाताक आदारले आनी त्या पातकाचो परिणाम जावन आमी पातकाची बंदिवान जावंक पावल्या आनी त्या पातकाच्या बंदिवनांत हांव सोमी आमकां सुडका दिवंक आशेता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो खरेंच मातसो काळ सोंपोवन आयलो. ह्या रामाच्या आयतारांत हांव आमी भाग्यवंत हप्तो आरंभ करता. ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत सोम्यान दिवची ती खरी सोडवण कसली म्हणून आमी समजून घेवचें भोव गरजेचें जावन आसा. सोमी आमकां अत्मीक रितीन स्वतंत्र करूंक खुशी व्हरता आनी ती अत्मीक स्वतंत्रताय जोडून देवाक आमी त्यास होसाना म्हणल्या त्या उतरांनी हरसूंक जाय. जर आमचे थंय ती खरी स्वतंत्रताय आमी जोडून घेतली आनी ती सुडका आमकां त्या मेसायात हांव जेजू सोडवणदारांत हांव फावो जाल्या म्हणून आमी वळखून घेतलें तर खंडीत ह्यास होसाना म्हणल्या त्या उतरां वरवीं आमी सोम्या लागीं विनंती करूंक आनी सांगात आस होगलाप दिवंक जाय. सोम्या आमकां बचाव कर म्हणून आमी विनंती करता सांगात आस सोम्यान आमकां बचाव केल्ल्या खातीर होसाना दाविदाच्या पुता म्हणून ताका होगळसूंक आमी सक्ता. तर मोगाच्या भावन आनी भयणीनो ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत आमची जिणी भाग्यवंतपणी सारोवंक आनी खरी सुडका सोडवण जोडूंक आमी प्रयत्न करया आनी ह्या दिशेन जेरुसलेमा भितर जंय तसो प्रवेश केल्लो तस सोमी आमकां आदार दिवंदी कृपा दिवंदी म्हणून मागया.